म्हाका वचपाच्या गडबडीन कदाचित सूत्र निवेदिका थोडेशें वयर सकयल जालां आसतलें. सगळ्यांनी समजून घेवचें. म्हाका थोडी कॅबिनेट आसा, म्हाकाच वचपाची घाई आसा. गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा हाज्या गर्ल्स हॉस्टेल आयिल्ल्या ह्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात प्रियोळचे आमदार म्हजे मित्र बाब गोविंद गावडे, कुंभारजुवेचे आमदार बाब राजेश फळदेसाय, प्रसाद लोलयेकर, सेक्रेटरी एज्युकेशन, पूर्णकला सामंत, त्याच बरोबर आमचो सुनील झेडपी आणि आमचे सरपंच श्रद्धा फडते, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, समोर आशिल्ले सगळे म्हजे मानेस्त, ह्या कॉलेजीचे टिचर्स, प्रियोळ गांवांतले म्हजे मोगाळ भाव भयणांनो आनी पत्रकार. सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव आमचे जीएसआयडीसी, ज्यांच्यानी हें हॉस्टेल बांदलां, तांचे पुराय एंटायर जीएसआयडीसीची टीम हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमचो कन्सल्टंट मिस्टर सुलटणकर हांगासर आसात, ताजें अभिनंदन करता. त्याच बरोबर AR constructions, creation interior contractors आनी लिंबो सॉफ्टस्केप्स लँडस्केपिंग कॉन्ट्रॅक्टर ह्याय सगळ्यांचें अभिनंदन करता की ज्यांच्यांनी खूब बरें हॉस्टेल, जरी थोडोसो उशीर जाला आसत सुद्दां जाल्यार एक खूब बऱ्या पद्दतीचें प्लॅनिंग वेवस्थीत करून बांदलां. आमी एप्रॉक्सिमेटली 28 रुम्स, म्हणजे जवळपास 56 भुरगीं हांगा रावपाक शकतलीं. एका रुमान दोग जाणां अशें धरली जाल्यार तांकां along with all facilities, badminton, table tennis, carrom, TV, yoga. म्हणजे म्हाका तर पूर्णकला सामंत कॉलेज प्रत्येक हितूर गिजरूय आहा. भुरग्यांनी हांगा थंड न्हावपाक काय हरकत ना, बट तुमी गिजर सुद्दां लावन सोडला. ओके, गिजराची सोय. गोविंद यांनी खूब बरें सांगलें की हॉस्टेल फेसिलिटीज आसप आनी दिवप ही काळाची गरज आसा. घरा कडेन सगळ्याच जाणांक अशा पद्दतीच्यो फेसिलिटीज मेळटल्यो अश्यो ना. प्रत्येकाक वेगळो बेडरूम म्हणटा तसो वेगळो कपाट, वेगळो स्टडी रूम, सगळें, म्हणजे स्टडी टेबल पासून सेपरेट लायब्ररी, इतक्यो बऱ्यो फेसिलिटीज कित्याक दिता? एक एकदां ग्रामीण भागांतल्या आमच्या चलया भुरग्यांक घडये कदाचित अशा पद्दतीच्यो फेसिलिटीज मेळना, म्हणून तांकां ह्यो फेसिलिटीज मेळच्यो म्हणून आमी साखळे आसतले किंवा आतां खांडोळा आसतले, केपें आसतले, गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या कॉलेजींनी ही हॉस्टेलां क्रिएट करता आनी ही हॉस्टेलां कंप्लीट करता with the help of Government of India, म्हणजे केंद्र सरकाराच्या सहकार्यानूय बी ही हॉस्टेल, दोन हॉस्टेल आतां कंप्लीट जाली, तिसरे थोड्या दिसांनी कंप्लीट जातले. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की मॅक्झिमम भुरग्यांनी हाचो बेनिफीट घेवचो, हॉस्टेलांत रावन शिकचो. अशें न्ही की हांगा हॉस्टेलांत रावल्या उपरांत आमकां 5000 फीस भरची पडटली. I think it will be hardly ₹1000 बी तांकां कॉस्ट आसतलो हॉस्टेलांत रावपाचो. कमीत कमी कॉस्टान तांकां रावपाक मेळटलें, विथ बाकीच्योय सगळ्यो, म्हणजे कॅन्टीन फेसिलिटीज आनी हे ते हांगासर तेय एवेलेबल आसतले. ती इतक्या बऱ्यो फेसिलिटीज आसल्या कारणान आमी टिचरांनी बी थोड्या जाणांक प्रमोट करपाची गरज आसा. हांवें कित्याक सांगता, आमी हॉस्टेल फेसिलिटीज बांदल्या उपरांत थोडोसो टिचरांनी आवट ऑफ the box विचार करपाची गरज आसा. ट्रेडिशनल एड्युकेशन, तुमी बीए, बी कॉम आनी बीएससी खूब जाले आतां, ज्याच्या खातीर टिचर शिकयतात आनी भुरगीं शिकतात आनी भुरगीं पास आवट जातात आनी घरा कडेन बेकार आसा. हांव कितें करता? हांव डबल पोस्ट ग्रॅज्युएट म्हणटा ते आनी कितें करता ना, वाट पळयता खंयची तरी एक नोकरी मेळटली काय म्हणून. म्हणजे टिचर कितें करताले तर इतकी वर्सां? हांव एक एकदां टिचरांक हो प्रश्न विचारता. म्हणजे टिचरांनी फक्त पुस्तकां आसतलें शिकप, ते आतां तर एआय शिकोवपाक लागला. काल म्हजे कडेन एकटो घेवन येयलो की म्हणालो, इंडिव्हिज्युअल टिचर दिता आमी, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, घरा कडेन बसयल्या उपरांत सगळें शिकयतले. म्हणजे टिचराचो रोलूच सोंपलो भितर तसो पळोवंक वचत जाल्यार. टिचराचो रोल तो कितें? टिचरांनी थोडेशे आवट ऑफ the box विचार करपाची गरज आसा. सरकार जर इतको टिचर अपॉयंट करता आसत जाल्यार त्या भुरग्यां खातीर शिकोवपाक न्ही, तांकां तुमकां एक तर सेल्फ एम्प्लॉयड करपाक, ना जाल्यार तांकां खंय तरी एम्प्लॉयमेंट मेळपा खातीर तांकां कावन्सिलींग करपा खातीर आनी तांच्यांनी ह्या आपलो आनी देशाचो विचार करचो म्हणून. हांवें कित्याक सांगलें, म्हाका हें 100% दिसना. गेली 7 वर्सां continuously as a education minister आनी चीफ मिनिस्टर म्हणून हांव कंटिन्युअसली आनी म्हाका जेन्ना मेळटा तेन्ना हांव संद केन्ना सोडिना. No doubt I appreciate my teachers. आत्ताच्या घडीक आमी केल्ले कार्यक्रम हांव एप्रिसिएट करता by secretary education, director education. आत्तां आमी इंडस्ट्री अकॅडमिया कनेक्ट कार्यक्रम केलो. It is one of the best program, आज पर्यंत केन्नाच जावं नाशिल्लो. हे मोर दॅन म्हाका दिसता 10,000 स्टुडंट्स have industry अकॅडमिया कनेक्टांतल्यान इंडस्ट्रीच्या बरोबर उलयले. इंडस्ट्री लिडर्स आयले, फार्मा आयले, मॅन्युफॅक्चरींग आयले, शिप बिल्डींग आयले, स्टुडंट्सा कडेन उलयले तांच्यांनी आनी पास आवट जाल्या उपरांत तूं कितें कर हें सांगलें. पण हाज्या पयलीं, हेज्या पयलीं हें जायनाशिल्लें. हांवें कित्याक सांगता म्हणून हांवें पयलींच म्हटलें, तुमचें काम फक्त ग्रॅज्युएट करप न्ही, ग्रॅज्युएट तेय बी जातले, तुमी कांयच शिकयना जाल्यारूय पास जातले आसतले, तांकां कदाचित थोडे 40-45% पडटन पास जातले. आज एक्सटर्नल एड्युकेशन केल्यारूय डिग्री मेळटा. मागीर टिचराचें काम तर कितें, तेंचें करियर घडोवप, तांकां सेल्फ एम्प्लॉयड करप, हें सांगपाक कावन्सिलींग करपा खातीर टिचर आसा. आनी म्हाका दिसता वर्साक जर एका टिचरान 10 भुरग्यांची जबाबदारी घेतली आसत जाल्यार आज जो अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा पळय न्ही, एकटोय भुरगो अनएम्प्लॉयमेंट दिसचो ना. इतके आमच्या कडेन हायर एड्युकेशनान टिचर आसा. 10 भुरग्यांची जबाबदारी वर्साक एकदांच, आनी ही 10 भुरग्यांची जबाबदारी तांच्यांनी घेवची हें तर म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. कारण आफ्टर ऑल ग्रॅज्युएट जाल्या उपरांत ते करतले कितें हाजो विचार तुमी करिना जाल्यार कोण तेजे पेरंट करतले, तेजो तुमी करिना जाल्यार कोणी आमदारांनी करपाचो काय मुख्यमंत्र्यान करपाचो, तुमी करपाक जाय म्हणून तर तुमी आसा. हांवें पयलींच सांगलां, फक्त म्हणून हांवें वदळ म्हणटा आसतना म्हटलें आतां ए I आयलो लॅक्चर दिवपा खातीर सांगल्या उपरांत आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स सगळें येतो. आज काल तर दाखयला म्हाका, if you can ask your query also they answer, खंयचोय क्वेरी आन्सर करता. म्हणून टिचराचो रोल जो आसा वो खूब म्हत्वाचो आसा आनी तोच तुमी सगळ्या जाणांनी निभोवचो. हांव मुद्दामून कित्याक मेन्शन करता, कारण बरेचशे फावटी teacher out of the box विचार करपाक वचना, फक्त आपल्याक दोळ्या समोर फक्त पुस्तक उगडलें, लेक्चर घेतलो, घरा गेलो. आमी हाल्लीच म्हाका दिसता आमी आमचो साखळे रवींद्र भवनात आमी बजेटाचेर बजेट पळोवपा खातीर आपयल्ले. We are invited all colleges. CMO म्हणजे चीफ मिनिस्टर ऑफिसाक हाजी तळमळ कित्याक आसा, चीफ मिनिस्टराक हाजी तळमळ आसा म्हाज्या राज्यांतले भुरगे की तांकां बजेट म्हणजे कितें तें कळचें, बट तें टिचरांक कळपाक जाय न्ही. म्हाका दिसता पूर्णकला सामंत टिचरांकूय कळपाची गरज आशिल्ली. बस ना ना आमच्या भुरग्यां कडेन वचूंक टिचर कोण ना, ना ती वयता म्हणना, हें निमित्त जावंक शकना. आनी जेन्ना बजेट पळोवपाक राज्याचो बजेट कॉमर्स स्टुडंट्सां खातीर, कॉमर्स टिचरां खातीर it's very important. आनी तो जेन्ना सीएमओ ऑफिस तुमकां सांगता, म्हाका दिसता सरसकट सगळ्या जाणांक आपूण बस करून धाडटा आसता आनी कोण जाल्यार. आनी हो जो विचार तरी आयलो पयले फावटी कोणी तरी बजेट पळोवपाक जाय, हो विचार सीएमओ ऑफिसांतल्यान येता, म्हणल्यार तो टिचराच्या तकलेंत केन्ना येना. आनी जर सीएमओ सांगता आसत जाल्यार तें आमी करपाक जाय. आमी हें सांगता, हांव म्हाज्या खातीर सांगना, हांव म्हाज्या भुरग्यां खातीर सांगता. आज भुरगे कोण ना, बट टिचर्स मॅक्झिमम आसा, त्या टिचरांक तें कळपाक जाय, तांकां सुचपाक जाय आशिल्लें. हांवें मुद्दामून आज मेन्शन कित्याक केलें, आमी अहिल्या नांव दिल्या, पुण्यश्लोक अहिल्याबाई होळकर. 1800 शतकात तुम्ही विचार करात, पुण्यश्लोक अहिल्याबाई होळकर कोण आशिल्ल्यो, ज्यो मालवा राजाच्यो राजा राणी जावन गेली आनी खंयच्या परिस्थितीत. आमी वगीच अहिल्या नांव दिवंक ना, हें नांव दिण्या फाटीं विचार आसा तेच्या फाटल्यान. अहिल्याबाईंचो येदो व्हडलो पुतळो उबो केला, ताज्या फाटल्यान हिस्ट्री आसा आनी it will be the inspiration for the students. आमकां दिसता म्हणून आमी पुतळो उबो करूंक ना, तो प्रत्येक टिचरा खातीर दिसपाक जाय आनी मागीर तो प्रत्येक स्टुडंट्स तेचे कडल्यान इन्स्पायर्ड जावपाक जाय. आनी जिचो यंग एजीचेर घोव एक्सपायर्ड जाता, तिजो ताज्या फाटल्यान तिजो मांव एक्सपायर्ड जाता, राज्याची धुरा कोण सांबाळटलो हो तिचेर प्रसंग आसा. आनी कोण जाल्यार म्हणटले जाल्यार सरेंडर कर, कोणाक तरी दी आनी बेश्टे आपल्याक कितें मेळटा तो शेअर घेयत राव, म्हणजे डिविडंड मेळत रावतलो तितक्याचेर जगुया म्हणून. अहिल्याबाई होळकरान तें केलें ना. अहिल्याबाई होळकरान लीड केलें, ते राज्य चलयलें आनी फक्त राज्य चलोवंक ना, दुसरे लोक चलयताले तशे की जेन्ना जेन्ना वॉराक वयचें पडलें आसत जाल्यार सैन्याच्या बरोबर ती स्वता गेली. तिने तेन्ना रिफॉर्म केले, एग्रीकल्चर, एड्युकेशन, इंडस्ट्रियलायझेशन. विजन पळयात 1800 शतकात I T युग नाशिल्लो, हॉस्टेल नाशिल्लें, आतां आमी सगळें दिलां. म्हणजे कितें दिवंक ना तें सांगात म्हाका, ए टू झेड. तुमी सांगतात आमकां नीट एक्रेडिशनाक हें जाय, 100% गजाली सरकार दिता. आनी मागीर तशें आसत जाल्यार तेन्ना तेणी महेश्वरी साडी एका विलेजीत डेव्हलप करपाचो कन्सेप्ट तेन्ना हाडलो. मागीर आयज म्हाका सांग, आमच्या टिचरांच्या तकलेन हें येना कित्याक, म्हाका हो प्रश्न पडटा. अहिल्याबाई होळकर आज जी महेश्वरी साडी जी न्हेसता तुमी, ती अहिल्याबाई होळकरान 1800 शतकात त्या विलेजीत सुरू केली महेश्वरी या, आनी तेन्ना इंडस्ट्रियलायझेशन केलें आनी महेश्वरी साडी आयली. म्हणजे विचार करात, इंडस्ट्रियलायझेशन 18व्या शतकांतलें, तिने एड्युकेशनाचो विचार केलो, इंडस्ट्रियलायझेशनचो विचार केलो. म्हणून हांवें म्हटलें की जेन्ना आमी अहिल्याबाई होळकर अहिल्या हें जें नांव दिलां, म्हाका दिसता निदान खांडोळा कॉलेजी कडल्यान ही अपेक्षा आसा, हांगासल्यान भायर पडपी भुरगे हांकां तुमी जबाबदारी घेतले, तुमचे टिचर जबाबदारी घेतले आनी you'll submit the report. म्हाका बेश्टें नाका. सगळे जबाबदारी हय म्हणून सांगतात सगळे जाण आनी जेन्ना रिपोर्ट विचारता तेन्ना तो रिपोर्ट म्हज्या सेक्रेटरी किंवा डायरेक्टर एड्युकेशना कडल्यान येयल्लो नासता. जेन्ना एवरी इयर पास आवट जाता तेन्ना म्हाज्या हातूंतले की कितले भुरगे एम्प्लॉय जाले, कितल्या भुरग्यांक प्लेसमेंट मेळ्ळी, खंय भुरगे गेले, हाजो फुडार कितें जालो. बाबा, कोण तरी पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक गेला, कोण तरी एचडीएफसी बँकेत लागलो, कोण तरी खंयच्या इंडस्ट्रीत लागलो. नियर बाय इंडस्ट्री आसा. You can take the help of your local MLA, do the campus interview आणि तांचो फ्युचर घडयात. अरे, पोस्ट डबल पोस्ट ग्रॅज्युएशन करून घरा कडेन आसा म्हणून सांगता आसतना म्हाका वायट त्या भुरग्याचें दिसना, म्हाका वायट म्हज्या टिचरांचें दिसता. ग्रॅज्युएट जाल्या उपरांत भुरग्यांक जर जीपीएससी, युपीएससी कॉम्पिटेटिव्ह एक्झाम खबर ना, म्हाका चूक त्या भुरग्याची दिसना, म्हाका चूक म्हज्या टिचराची दिसता. अरे, कारण त्यांनी 3 वर्साच्या कार्यकाळात जीपीएससीचो उल्लेखूच केलो ना. केन्नाच तेणी सांगलें ना तुका कॉम्पिटेटिव्ह एक्झाम म्हणून आसता, ती तुका दिवपाची आसता. अरे, 100% भुरग्यांक कळपाक जाय आसलें, what is a competitive exam, what is a banking exam, ती केन्ना दिवपाची आसता, तिचो फॉर्म केन्ना भरपाचो आसता. हे जर तुमी 10 फावटी उलयले आसत जाल्यारूच कळटलें. म्हणून म्हाका दिसता, पयल्यात पयली अहिल्याबाई होळकरांचो म्हणजे प्रेरणा घेवपाक जाय आमच्या टिचरांनी, कारण तेंच्यांनी जर इन्स्पिरेशन घेतलें आसत जाल्यार म्हजो एकूय भुरगो बेकार उरचो ना. आनी आज जो अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता, ओके, तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट फुडें दिसचो ना. हाजे तरी हांवें आतां पासून तेजी सुरवात केल्या. फाटल्या 7 वर्सां जाली म्हज्या बरोबर म्हजें एंटायर डिपार्टमेंट is working. आतां तर आमी बेजीक ह्या वर्सा आमी धावी आनी बारावी करियराचेर फोकस करता, आमी ग्रॅज्युएट लेवलाचेर करियराचेर फोकस करता. आणि अशाच पद्दतीत म्हणून हांवें म्हटलां की ह्या हॉस्टेलाचो खूब बरो उपयोग आमच्या ह्या परिसरांतल्या चलयां खातीर. आमी जेन्ना मोटिवेट करतली, आमी ताका सांगतली तुका कॉम्पिटेटीव एक्झामींग, हय, माझ्या हातूंतले भुरगे आयएएस जावपाक जाय आसत जाल्यार तेणी तयारी फर्स्ट इयरच्यान सुरू करपाक जाय. हे म्हज्या टिचरान सुरवाती पासून सांगपाक जाय. इन that library कोणी तरी बरोवपाक जाय, युपीएससीची सगळी बुक्स आमकां अवेलेबल करून दी म्हणून. ही रिक्वेस्ट टिचरां कडल्यान येवपाक जाय. म्हज्या भुरग्यांक म्हाका शिकोवपाक जाय. हांव शिकयता. म्हज्या दोन भुरग्यांनी बँक, 10 भुरग्यांनी म्हजी बँकिंग एक्झाम क्रॅक केली आणि they are in the state banks. हे प्रावडली तुमी सांगपाक जाय. एचिवमेंट जेन्ना बरयता तुमी तेन्ना एचिवमेंट म्हाका ए प्लस एक्रिडिटेशनची गरज ना. म्हाका एचिवमेंट आसपाक जाय, म्हजी ह्या वर्साक 10 भुरगीं बँकिंगान सिलेक्ट जाली, 10 भुरगीं पोस्टल सिलेक्ट जाली, तीन भुरगीं रेल्वेत गेली. This is your achievement. आणि ही अचिवमेंटाची अपेक्षा आसा. ताज्या खातीर म्हाका दिसता, आमच्यो चलयो भुरग्यांक हे hostel, it will be the one of the best माध्यम आसतलें, कारण जेणे करून 100% टिचर भुरग्यांचेर लक्ष दवरूंक शकतली, 100% टिचर तांकां गायड करपाक शकतली आनी 100% ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचो. म्हणून हांवें म्हटलां, कोण तरी फाल्यां सकाळी नॅशनल लेवलाचेर बॅडमिंटन खेळटा आसतना दिसपाक जाय. कोण तरी फाल्यां सकाळी नॅशनल लेवलाचेर आमकां टेबल टेनीस खेळटा आसतना आमच्या मार्शल ह्या परिसरांतले भुरगे दिसपाक जाय. Then it is achievement. जे सरकार इतले इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर, we have spend 8 crores of rupees on this hostel. आमकां रिटर्न कितें? आमकां रिटर्न तांचो 1000 रुपया येतलो तर that is not my return. My return is जो आयएएस पास जालो, युपीएस पास जालो, नॅशनल मेळयले, ही म्हजी रिटर्न्स आसा. म्हणून we are investing the money in this. म्हणून म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की म्हाका दिसता की थोडोसो सगळ्या, म्हणजे not only here, सगळ्या गोंयांतल्या कॉलेजींनी, it is approximately 60 कॉलेजी, रायट? 60 कॉलेजी गव्हर्मेंटाच्यो, गव्हर्मेंट अँड एडेड आसात. 60ूय कॉलेजींनी जर हो विचार केलो, आमची कितली भुरगीं अशा पद्दतीन कॉम्पिटेटिव्ह हितूंतल्यान फुडें वयतली आसत जाल्यार ताचो खूब बरो उपयोग हो जावपाक शकता. ना जाल्यार आमी आत्तां जे म्हणटा की विकसीत भारत 2047 ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी लिडरशिपीच्या सकयल जावपाचें आसा. म्हणजे आमी वुमन लॅड गव्हर्नन्स जे म्हणटा की ह्या वुमन लॅड गव्हर्नन्स जर जातले आसत जाल्यार ताज्या खातीर आमकां तितक्यो आमच्या भुरग्यांक तयार करची पडटली आनी ते तयार करपा खातीर आमी सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक शकता, बट ह्युमन रिसोर्स तयार करपाचें काम हे टिचरांच्या मदीं आसा. Government can give only the infrastructure. तुमकां फाल्यां लॅपटॉप जाय, बुक्स जाय, लायब्ररी जाय, दिले, बट ताका तयार घडोवपाचें काम हें तुमचें आसा. म्हणून तांचे स्वप्नां पुराय करपाचें काम जर तुमी केलें, हांव म्हणटा, that is तुमच्या खातीर सुद्दां खूब व्हड गजाल आसा. जो भुरगो आपलें करियर घडयता त्या टिचरीक आनी सराक केन्ना विसरना. म्हणून हांवें म्हटलें की त्या प्रोफेसराक किंवा टिचरीक केन्ना तो विसरूं शकना, कारण जेणी तेजें करियर घडयल्लें आसता. म्हणून आज अहिल्या ह्या हॉस्टेलाच्या इनॉग्रेशनाक अहिल्याबाई होळकराक स्मरून आमी आमच्या प्रत्येक गोंयांतल्या चलयेचो करियर घडचो हाज्या खातीर सगळ्या जाणांनी म्हाका दिसता कटिबद्ध आसचें. आनी हें जर जालें आसत जाल्यार खऱ्या अर्थात ह्या हॉस्टेलाक आमी नांव दिलां अहिल्या, हें साकार जालें अशें हांव समजतलो आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात जीएनएच. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो.